You are watching Goa TV 24. नमस्कार. आज आम्ही पळयता की 2 महिन्या फाटी वॉर्ड नंबर 10 एक टॉयलेट मोडलो गेलो, पब्लीक टॉयलेट अननोन पर्सनाक. आणि त्यानंतर हांवें स्वता 18 जुना चीफ ऑफिसराक त्या JCB यूज केली मोडूच्या त्याचो नंबर रिक्षा जी इनोवल आसली स्टील व्हरोच्या त्याचो नंबर घालून हांवें COक लेटर दिले. पण आज आम्ही पळयतात की जवळ जवळ 1.5 महिनो उलटलो तरी अजून तेजेर एक्शन ना. आणि जेन्ना एक्शन न झाल्यामुळे काल वॉर्ड नंबर 18 अशाच प्रकारे टॉयलेट मोडलो गेलो. आणि त्यांना स्थानिक नगरसेविका आणि तेजो मिस्टर त्या ठिकाणी पावले आणि त्यांच्यानी काम बंद उडयलें. आणि म्हणजे हो एक पायंडो घालून दिला की नगरपालिकेन त्या राजकीय आशिर्वादान अशा प्रकारची कृत्या ह्या राज्यात घडटा काय कितें हो आज सगळ्या म्हापशेकारांक एक प्रश्न पडलेलो आसा. खरो म्हणशीत जाल्यार जेन्ना एक टॉयलेट आमचे भारताचे लाडके पंतप्रधान माननीय नरेंद्र मोदीन स्वच्छ भारत किंवा सगळ्या ठिकाणी शौचालय अशा प्रकारची जी भूमिका घेतली त्या भूमिकेक आदारून आज आम्ही पळयतात की वेगळ्या वेगळ्या भागांनी त्या काळात म्हणजे आमच्या वॉर्ड नंबर 10 जेन्ना टॉयलेट मोडलो हो टॉयलेट 1975 सालान बांदलो गेलोलो. तत्कालीन नगराध्यक्ष मोतीलाल बांदेकर हे त्या वेळार आमच्या वॉर्डाचे नगरसेवक असले. त्यांच्यानी तो टॉयलेट बांधलो आणि टॉयलेट बांधल्यानंतर तो आज 75 म्हणजे आम्ही जवळजवळ 49 इयर्स पास जाली ते एक टॉयलेट असलो. आणि ते काही 10-15 कुटुंबां त्याचो टॉयलेटाचो वापर करी. पण कोणे तरी अननोन पर्सनांनी टॉयलेट तो 15 जुनाक मोडलो. पण त्या वेळाचेर म्हणजे कोणी एका गृहस्थान पुलिसेन सुद्धा तक्रार दिली पण त्या पुलिसेची तक्रारची सुद्धा कोणी दखल घेतली ना. त्यानंतर हांवें स्वता 18 तारखेक एक त्या वॉर्डाचो माझी नगरसेवक म्हणून आमच्या चीफ ऑफिसराक तक्रार दिली. आणि त्यानंतर DMAक तक्रार दिली, CMाक तक्रार दिली, आमचे अर्बन मिनिस्टर विश्वजीत राणेंक तक्रार दिली. हे सगळ्या ऑफिसांनी तक्रारी पावयल्यो. पण हालींच एक म्हाका एक पत्र येयलां की DMAन चीफ ऑफिसराक लेटर धाडला की विदीन 15 days कितें एक्शन घेतला तेजे आपल्याक रिपोर्ट दी म्हणून. पण म्हाका संशय आसा की तो रिपोर्ट वयतलो की ना परमेश्वराक खबर. म्हणजे सगळ्या राजकीय आशिर्वादान अशा प्रकारची ह्यो कृत्या बेकायदेशीर कृत्या ह्या म्हापसा शहरान घडोवंक सुरू जालेली आसा. दुख्ख कितें तर म्युनिसिपल प्रॉपर्टी मोडली वयता, कोणाची प्रायवेट प्रॉपर्टी मोडप हो वेगळो आसा. खुद्द नगरपालिकेच्योच प्रॉपर्टी काय कोण तरी अननोन पर्सन येतात मोडटात. आणि ज्या पद्दतीन म्हणजे हे गुंडागिरीचे राज्य ह्या आमच्या म्हापशान सुरू जाला काय कितें हो एक प्रश्न पडलेलो आसा. आमचे मुख्यमंत्री हे गृहमंत्री आसा त्यांच्यानी अशा प्रकारच्या विशयान लक्ष घालचे आणि ज्यांच्यांनी कोण अननोन जे कोण आसात पर्सन आसा तांकां कारवाई तेंचेर कडक करची अशी माझी मागणी आसा. नमस्कार. काल आमच्या वॉर्डान कासारवाड्यात खोल्ले वॉर्ड नंबर 18 आमचो जो म्युनिसिपल टॉयलेट आशिल्लो तो कोणी तरी इलिगली येवन डेमॉलिश केलो. आमकां एक अरावंड 11:30 असो कॉल आयलो की कोण तरी आयले आनी टॉयलेट डिमॉलिश करप चालू आसा. म्हणून आमी दोगां थंयसर गेली आनी तांकां विचारलें की बाबा तुमी कोण, खंयच्यान आयल्या, कितें काय म्हटल्यार तांचे कडेन काय पयलीं आन्सर नासलें. मागीर तुमकां कोणें धाडलें तर म्हणपाक लागलें खंयच्या भाटकारान धाडलें. कोण भाटकार, नांव सांग म्हटल्यार तांचे कडेन आन्सर ना. आनी आमी तांकां अशें विचारतकूच ते जे लेबर्स आयिल्ले ते पळय आनी तांच्या बरोबर जे हे कोण बाउन्सर आसले 2 जाण, एक कॉन्ट्रॅक्टर आसलो ते गायब जाले थंयच्यान. सो हें आमकां कळटाच आमी काल CO आनी CP आनी जे इंजिनियर आसा कन्सर्न तांकां आमी ऑलरेडी कंप्लेन दिली. आनी COन सांगिल्लें की आज आमी हेजेर म्हणटा ती दखल घेवपाकूच जाय, एक स्ट्रीक एक्शन जावपाकूच जाय म्हणून सांगिल्लें. आनी COन आमकां सांगिल्लें की आज येवन हांगासर तुमी नोट घालाच आनी ताचेर आमी कंप्लेन फायल करया. सो आमी आतां आयिल्ले हांगासर आनी आमी CO बरोबर उलयल्यात. तांच्यांनी सांगलां आतां आमी तांकां नोटूय घालता. सो हाचेर आमी कंप्लेन हे करतलीच आनी हाचेर स्ट्रीक एक्शन घेतली. कित्याक हेज्यान पयलीं तुमकां खबर आसा 2-2.5 म्हयन्या पयलीं विठ्ठलवाडी सेम इन्सिडंट जाल्लो. अशेंच जर म्युनिसिपल टॉयलेटी जर मोडीत रावले जाल्यार जे लोकांक जे आमच्या जे वॉर्डान तुमकां सांगचें म्हटल्यार 2 अश्यो टॉयलेट्स आसा. एक आमुल्ले वाड्यार, एक कासार वाड्यार.
इतल्यो पथेटीक कंडिशनान आसा तरी आसतना थोडीं जीं घरां आसा तांकां टॉयलेट्स ना, तांकां शेजाऱ्यांगेर वचचें पडटा जावं त्यो आसा त्योच टॉयलेट यूज करच्यो पडटा आनी ही टॉयलेट आमकां खुबूच म्हणजे खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी अश्यो जर टॉयलेट जर मोडपाक लागल्यो जाल्यार हें सारकें न्ही कित्याक आतां आमीच पळयता आमचो सप्टेंबर म्हाका दिसता 2019 आमची गोवा ही स्टेट ODF फ्री म्हणून डिक्लेअर केल्ली आनी आतां जर अशें जावपाक लागलें टॉयलेट जर मोडपाक लागले जाल्यार कशें जातलें हाचेर स्ट्रीक एक्शन ही आमी घेतलीच आनी आमी पर्सनली हाचेर फॉलोअप दितली आमचे. मॅडम त्या विठ्ठलवाडी म्हणटा न्हू थंय आजून पर्यंत कांय एक्शन जावंक ना. तेंच्यांनी JCBचो नंबर बी दिल्लो ताका, ड्रायव्हराचें नांव दिलें कोण तें, तेजेर आजून एक्शन कितें जावंक ना. स्थानिक वाठारांत आनी म्हजे भायर कॉन्सुलर जावन आसा. जेन्ना आमकां काल कळ्ळें थंयसर तेन्ना आमी इमिजिएट थंयसर धांव घेतली. जर टॉयलेट जर इलिगली डिमोलेशन चालू आसता थंयसर जाल्यार तांकां जाब विचारलो, प्रश्न केलो आनी तांकां कोणें सांगला तेंच्यांनी एक कांय उत्तर न दिता फक्त भाटकारान सांगलां. म्हटल्यार कोण भाटकार तेजें नांव ना, स्वताचें नांव सांगूंक ना. म्हटल्यार तांचो म्हजे कडेन एक व्हिडियो एविडन्स आसा, तो ऑलरेडी आमी हें केल्लो दिल्लो आसा. सो मेन म्हणजे खरेंच एक वायट दिसता जेन्ना गोंय सरकार आमचो ODF फ्री म्हणून जेन्ना जाहीर करता तेन्ना पळोवंक वचचें जाल्यार आमच्या वॉर्डान अशीं घरां आसा ती तेंच्या हितून टॉयलेट्स ना. टॉयलेट्स आमी दिवपाचे अंडर PWD सुद्दां स्कीम आमी दिवपाचो प्रयत्न केलो सुद्दां जाल्यार ताका हितून थोडी क्रायटेरिया आसा. बांय जी आसा ती 15 मिटरच्या भायर मारूंक जाता जाल्यार तुका सोकपेट मारूंक मेळटा, जाल्यार नाजाल्यार ती कंटेमिनेट जावंक शकता. सो थोडे जागे थोडे आनी वाडे सिस्टम आसल्या कारणान घरां तिकून आसा. सो ती थंयसर आमकां सोकपेट दिवंक शकूंक ना. सो ही फुल्ली रिलाय आसा जी आतां पब्लीक जी टॉयलेट्स आसा तेंचेर रिलाय आसा. सो पळय हे जी आसा ते प्रत्येक आमकां हे डेलीची हे कोणाक जायना अशें ना. टॉयलेट हो सगळ्यांकूच जाता आनी स्पेशली जेन्ना दादले मनीस आसा जाल्यार आमी खंयूय वचूंक शकता. पण वेन इट कम्स टू द बायल मनीस किंवा खंयचे एक वाडट्या वयाचे भुरगे चेडूं मनीस आसात जाल्यार खरेंच वायट दिसता. ती अशी आसा की ती जेवना घरा कडेन की तांकां टॉयलेट जातली ती वचून तेंच्या घरा सयरी येयना. सो अशी हालत जाल्लेली आसा आनी तितल्या तितून जेन्ना अशें हे कृत्य जेन्ना कोण करता तेन्ना खरेंच वायट दिसता हेजें. आनी हितून दखल खरेंच घेवंक जाय आनी हितून हे FIR आमी ऑलरेडी डिमांड केलेले आसा CO सरा कडेन आनी तशें आमचे चेअरपर्सना कडेन हेचे डिमांड आमचें आसा की हेचेर FIR जावंक जाय. हय आमकां तेजे अश्युरन्स दिला विदीन 3 days ऑफ टायम हे करता. आमी ऑलरेडी ड्राफ्ट केल्ले आसा आमच्या वटेन आमी विथ एविडन्स जे आसा ते ऑलरेडी दिल्ले आसा. आनी CPन कितें एश्युरन्स दिला तुमकां जेन्ना तुमी अशें सांगलें 3 दिसाच्या भितर आमकां सांगला की हॉटेलची कितें आसता ती कारवाई आमी करतली म्हणून. आमी सुद्दां 3 दिसां भितर आमी कंटिन्यूअस आमचे फॉलोअप आसतले. अशें न्ही की ही स्टोरी सेम रिपीट जाता. आमची विठ्ठलवाडी जी रिपीट जाला जवळ जवळ 2-2.5 म्हयने जाला तशी ही जावची ना. हे तुमकां आमच्या वाटेसून तरी आमी कित्याक सांग ही जी आसा ती बायलांच्या वाटेन तरी आमकां दिसता की आमकां गरजेची हे आसा टॉयलेट आनी हेज्या खातीर टॉयलेट ही जावची म्हणून आमचे कंटिन्युअसली प्रोसेस आमी वीथ फॉलोअप केला. 4दा टेंडरींग सुद्दां केल्लेले हेजे आनी ते टेंडरींग कोणेच अप्रोच जावंक ना कारण ताका क्रायटेरिया आसलेलो. कोणाक PF ताका रेजिस्टर जाय आसलेलो, भितर ESR रेजिस्टर जाय आसलेले, PWD लायसन्स, कन्स्ट्रक्शन लायसन्स हे जवळ जवळ खुबशे क्रायटेरिया आसले. सो ते कोणा कडेन नासल्या कारणान एक आसल्यार दुसरें ना पूण कोणूच टर्न आउट जावंक ना त्या हेका. आनी आतां फंड्स नासल्या कारणान ते आमी ऑलरेडी PWD तुमच्या अंडर करचे म्हणून अशें सुद्दां रेजोल्युशन घेवन फायलीचें आमी फॉलोअप चालू आसा. म्हणजे आतां मोडला पाहिजे म्हणजे टेम्पररी सोल्युशन जे सांगलां हय आमी आतां जेन्ना उलयले सो आमी ही जी आसा ती परती आसा तशी टेम्पररी रिकन्स्ट्रक्ट करता म्हटलां आनी तशेंच दुसरी एक टॉयलेट भायर दवरपाची सुद्दां करता अशें आमकां अश्युरन्स दिल्लेले आसा. मेन हितून एक इशू कितें आसा इनएक्शन म्युन्सिपालिटीचो आनी एटिट्यूड. कोणाक जेन्ना प्रायवेट प्रॉपर्टीन कोण भितर सरता तेन्ना मालक तेजो प्रायवेट प्रॉपर्टीचो कंप्लेन घालता. ही आतां जी एसेट आसा म्युन्सिपालिटीची ती कोणें राखपाक जाय, चीफ ऑफिसर, चेअरपर्सन आनी कावन्सिलर कोणाक. आमी जर अशें एटिट्यूड दवरले जाल्यार हिम्मत आनीक जाता लोकांक. आयज दुसरें मोडपाचें ट्राय केलें आनीक म्हाका दिसता आनीक 15 टॉयलेटी आहा अशेंच गायब जातले सगळे टॉयलेट. ह्या टॉयलेटी जावंक फावना कोणाची म्युन्सिपल प्रॉपर्टी डॅमेज करता. आनी ह्या टॉयलेटीची आतां हांवें ऑलरेडी CO सरा कडेन उलयलां. जितक्यो आमच्या म्हापशा जितक्यो टॉयलेटी आसा
त्यो पयलीं आतां जवळ जवळ एका 40-45 इयर्स प्लस जाल्ले एका कॉलेजीन तेन्ना कशें जातालें NOC घेवप आनी बांदून जाता प्रॉपर डॉक्युमेंटेशन ते हेजेर नासलेलें सो मागीर जितकें आसतालें तें अश्युरंट जेन्ना तो बेसीस ऑफ पोजेशन ते हेजेर कन्स्ट्रक्ट केलेली आसलेली आतां ते जे शशांक आमचो एडवोकेट शशांक कन्सोलर ताणें जे सांगल्या प्रमाणे तेजे आमचे बिल्स जाता ताची रेनोवेशनाचे बिल्स आसा हेर इलेक्ट्रिसिटी बील आसा वॉटर कनेक्शनाचे बील आसा ह्या बेजाचेर सगळ्यो फायल्यो काडून जाल्यार अशें जावंक जायना की फाल्यां परत जर आनी थर्ड केस इन्सिडंट म्हापशान असो जावचो न्हू म्हणून ऑलरेडी आमी सी सरा कडेन सांगलेलें आसा की हेची बाकीच्यो ज्यो फायली आसा गायब जावच्या पयलीं हे काडचे आनी आमकां स्ट्रॉंग फिलींग हेचेर आमकां हे आसा की ही फायल सुद्दां आमी मागला पळया आतां बेगीन मेळची म्हणून पळया आतां ही फायलीचें कितें जाता